पवित्र सक्रमेंतांत जेजू मका आनी तुमका भेटोंक आयला, मका आनी तुमका बरें करूंक तो आयला, मका आनी तुमका नव्या जिविताच्या वाटेक पावोंक तो आमका आयला। सुम्या तूं आमच्या मदें घात आसतना कितलें बरें आमकां भोगता, सुम्या तूं आमच्या संगत आसतना कितलो संतोस आमच्या थंय उमाळोन येता, सोम्या तूं आमच्या थंय आसतना ती घडी कशी पाशार जाता म्हण कळीच जायना। सोम्या तुजे संगत आमी मागता आसतना सोम्या तूं सगळें आमकां दिताय, ह्या हत्यान जायते जाणांक तुवें बरें केलाय, जायते जाणांच्या जिवनांत तुवें दिल्लें बरेंपण आमी वाखाणूंक पावल्या। सोम्या तुज्या बरेपणांत कितलेशे जाणांक बरीं कामां तुवें दिली, थोड्यांची कामां गेल्लीं सोम्या, ह्या हप्त्यान तांकां नवीं कामां तुवें दिल्याय, जायते जाणांची ऑपरेशनां सक्सेस तुवें केल्याय, बरी भलायकी तांकां तुवें दिल्याय, जायते जाणांक बऱ्या बऱ्या कॉलेजींनी अपुरबायेचे एडमिशन्स मेळ्ळ्यान सोम्या, सगळे तांणी जायते तुजे कडेन मागिल्लें, तुजे कडेन विचारिल्लें, तुवें केन्नाच ना म्हणोंक नाय सोम्या, कित्याक तूं ना म्हणचो देव न्ही, हर एक दिवचो देव तूं,
तुझ्या भुरग्या वयर तुका मोळ आय, तुझ्या भुरग्या वयर तुका खाकत, तुझ्या भुरग्या वयर तूं सदांच उदार। आनी आसलें बरेंपण तूं आमकां दिता आसतना सम्या आमी तुजी भुरगीं केन्नाच तुजे दोन पयस वसोंक शकना। कित्याक तुजे विणे आमकां कितें आसा सोम्या, तूं नासतना आमचें जिवन रितें सोम्या, तूं आमच्या संगता नासल्यार आमी बुडटा सोम्या, तूं आमच्या संगता पैण करिनासल्यार आमचें जिवन निर्फळ सोम्या। सगळ्या संवसाराच्या आमच्या पैणार तुजो आदार आमकां जाय सोम्या, आनी असलो आदार तूं आमकां दिता आसतना आमकां वर्ते खुशी भक्ता सोम्या। आमचें जिवन नंदान जाता, आमचें जिवन बऱ्या वाटेन चलता, आमचें जिवन बागी जाता, पवित्रपणान आमी जियोंक शकता सोम्या। आनी असलें बरेंपण तुवें आमकां दिल्लें आसता, असल्या बरेपणान आमी जियेत आसतना कोणीय आमकां सोडीत तरी तूं आमकां सोडचो न्हय म्हणलो, बरवसो तुवें आमकां दिलाय, तुजी बसवणी करी सोम्या, तुजी बसवणी केन्नाच पट जायना, कित्याक तुवेंच म्हणलें आसा। म्हजे थंय पावडटान तुमी मागशात जाल्यार जें कितें तुमी मागतात तें मेळटलें, मात्र न्हय ह्या पर्वताक हांगा तावन निकळचो दर्यान पड म्हळ्यार तें पडटलें म्हणलो, व्हरतो अर्थ तसली बसवणी तुवें आमकां दिल्याय। तर खऱ्या पावडटान आमी तुजी भुरगीं हांगा आयल्या, मगाच्या भावण आनी भयणीन आनी मगाळ भुरग्यांनो तेत्त सुमें जेजूक पळया, कोणी सांडल्यार तो आमकां सांडिना म्हणटा तो, तुजी आवय तडवडी विसरोंक बरो, तुजो बापूय विसरोंक बरो, तुजी भावणी तुका विसरोंक बरो, तुजी इश्ट मंत्रां तुका विसरोंक बरो, तुजी सैरी नैरी विसरोंक बरो, पूण हांव तुका सोडसो देव न्ही, हांव तुका सणसो देव न्ही, कोणी सणल्यार हांव तुका सोडिना म्हणटा। नसल्या देव सांगता आमी जियेत आसतना आमकां इतली खुशी जाय जाय, इतलो संतोश जाय जाय, आमची काळजां उमाळून ये जाय सोम्या। तुज्या मोगा मुखार आमचो मोग कितेंच न्हय, पूण तूं आमकां घेताय, किरकोळ तरी तुज्या मोगांत आमकां वांटेली तूं करताय। आनी आयच्या ह्या आराधना वेळार तूं आमकां पटलून धरलाय सोम्या, सगळ्या भुरग्यांक आमचो स्वामी जेजू पटलिता, कसे लाणा भुरग्यांक म्हजे सरसी येवंक सोडा, आनी सर्गीचे राज तांचे तुवें म्हळाय, आनी आमी तुजी लाणा भुरगीं, कित्याक नितळ निर्मळ काळीज आमचें जावन आसा, आनी त्या तुज्या मोवळाच्या खळसा भितर आमी रिगोंक शकता सोम्या, केन्ना आमी नितळ निर्मळ जाता तेन्ना। तर सोम्या तुजो परतो मोग, तुजी ती बसवणी हांव सणसो ना तुमकां, हो संवसार तुका सांडीत तरी हांव सणसो ना, आनी केदींच हांव तुका सोडचो ना म्हणटा तो समसो स्वामी। आनी असले वर्ते उतरांस सुवाळो आमच्या मदें आसतना आमकां कितलो संतोश, सांडचो न्हय सोम्या तूं आमकां। वारें वादळ येवं दी, कोरोना पॅन्डेमीक येवं दी, कसली कॅन्सर या कसली व्हड पिडा येवं दी, तूं आमकां सांडचो न्हय। कश्ट अनवरां येवं दी, आर्थीक समस्या सोडूं दी, थोड्यांक आमकां कामां आमी उगडून घेतल्यान जावंक बरो, पूण आमकां तूं सांडी न्हय। निराश आमी जाल्यार जावंक बरो, निशक्त आमी जाल्यार जावंक बरो, मुखली वाट आमकां दिसना जावंक बरो, पूण तूं आमकां सांडी न्हय सोम्या। आमच्या जिवनांत आमी थोडेपटी पावडटांत संपोवन पडल्यार जावंक बरो, पावड उगडून घेतला जावंक बरो, थोडेपटी तुज्या तान पयस गेल्यार जावंक बरो, पूण तूं आमकां सांडी न्हय। हो संसार तुका सांडी तरी हांव तुका सांडचो ना, हो संसार तुका सांडी तरी हांव सांडचो ना तुका, हर मनीस तुका करीत अनाथ तरी अनतुनय म्हाका, संसार तुका सांडी तरी तू आमकां सांडचो न्हय सोम्या, ना तुका हर मनशान सोडल्यार तूं आमकां सांडी न्हय, तुका करीत अनाथ तरी अनाथ, अनाथ म्हळ्यार भोगप आमकां येवचे ना तूं आसतना सोम्या। आवयचे कुशीन आसतना तुवें
हांवें म्हजे विसोण केल्या तुजे नाव लेखला नाव तुजे लेखला जे नाव आवयचे कुशींत आसताना आवयचे नाव ते तुमचे त्याच्या फळवे ताणे लिखला हाताचेर मोजा तुजे नावे तुका ताणे ताचे भुरगे केला तुजे हो संसार तुका सांडी तरी हाउ संसो ना तुका हर मोनीस तुका करिता ना तरी आनंद नय माका एक अवय सांडी तरी हाउ तुका संसो ना म्हणता आमचो स्वामी खंडित जाऊन तू आमका सणसण बाळा बाळा बरी आमचा तू सांभाळतलो हाव साडी सोना हाव साडी सोना साडीत गिये कावो खंडित जाऊन आवयच्या मोगापासून नेंट्या बाळा मीत मीत नातलेलो मोग तुझो समया आवय सांडी आता पोंगा सत्य झालो मोग तुझो समया सोना हाव साडी सोना सोना समया हो संसार तुका साडी तरी हाव सण सोना तुका हर मोनीस तुका हो संसार तुका सांडी हर मोनीस तुका करिता नातरी सगळे तुझे भुरगे तुझ्या मुखार समया तुझ्या मुखार आसा समया भुरगे तांचेर तुजे दाळ्याची दिश्ट घाल समया मोळाची दिश्ट सरय समया तुजो भलायको सो हात तांचे थंय संपूर्ण तरण एक जावं दी तांच्या सगळ्या पिडेन तुजो भलायको सो हात भोवर मारूं दी आनी ह्या भुरग्यांक जाय जाल्यार बरें पण दी तांच्या कश्टान तांच्या नश्टान तूं ताका पायताय आमच्या सगळ्यात तू आसताय तुझ्या सिसांनी तुका सण एकल्यान तुका निगार केलें एकल्यान तुका विक्रीत केलें एकलो तूं पावलो पूण तो म्हणा लागलोय ते जावन आसात म्हजे आनी हांव ताका सोडचो ना तांकां तुवें सोडी नातल्यार ह्या तुज्या नेंट्या भुरग्यांक तूं सोडतालो गी आमचें काळीज तुजें समया आमचें काळीज तुका आमी दिता समया हर एके भुरगें आराधन पळोवची तुमचे काळीज सम्याक समर्पण करात तुमच्या काळजांत कितेंय आसो न्ही मेळेपण आसो न्ही फातक आसो न्ही ह्या त्या काळजांत जायती धरणां आसा जावंक बरो त्या काळजांत जायते भेळ आसा जावंक बरो त्या काळजांत फारीकपण आसा जावंक बरो दियात ते काळीज सम्याक सम्याला कितें काळीज दिता आसतना त्या काळजांत नवें सावन तो बरं धाडटा कित्याक हर एकल्याचे काळीज मोवाळयलो जेजू तो नेगार केल्लो पेत्रू तुज्या एकच एका दिश्टींत सम्या संपूर्ण कोसळटा तेमे तेमे दुकां ताच्या दोळ्यांत जावन येता आसतना तो संपूर्ण करगत आनी म्हणटा म्हज्या सम्याक हांवें असे करूंक नजो आसले जायतीं जाणां आमी जेजू तो न पयस गेल्या हांव तर ह्या वेळा पेत्र बरे आमी म्हणया म्हज्या सम्याक हांवें दुखोवन नजो आसले पूण दुखोवन जालां बगा ते वरते बक्षणाचे दायज परत तुमची काळजां उक्तें करात आनी जेजूक ते जागो दियात आनी ते आसले सगळे तरुणाय जेजू खाण उडयतलो जेजूची तित्त दिश्ट 2000 वर्सां आदी मोवळाची धाळाची खणवळाची ती दिश्ट आज हर एकल्या भुरग्या वयर तो सरयता
जायते आमचे भुरगे मागोन आसात आमकां बरें कर सम्या, आमकां बरें जाय जाय. जायती जाणांची स्थिती म्हणटा आज बिगडल्यान सम्या, मानसीक असमतोलन जाला, कितें करचें म्हण कळीत जायना. थोड्यांनी जायते परिक्षा बरयल्या सम्या, पूण तांकां मुखार उत्तीर्ण जावचो एक धैर्य ताजे दिना. घाल सम्या तसलें धैर्य, खंय सकडी धैर्य होकडून घेतला गी, असक्तपणां सागी, निरासक्ता सागी, ह्या काळजां झंझरल्यान गी, काळजां गायल्यान गी, असल्यांक तुज्या अमलीक रक्तसो शिवर तो वसम्या. जेजू तुज्या सगळ्या सिसांक इतलें बरें कन्न तुवें सांबाळलें. तुज्या लागीं आयिल्ल्या भुरग्यांक कोणाकय तुवें ना म्हणलें ना. हर एका भुरग्याक तूं म्हणा लागलय, ना हांव तुमकां दितालोच, आनी त्याच घडये तुवें ताका दिल्लें जावन आसा. आज आमी तुजी भुरगीं तुज्या मुखार आसा. हांव सोम्या तुजेंच उतर आयकोवच्या पयलें आमकांच आमी देवा मुखार समर्पीत करून आमचें खरें मन देवाक समर्पीत आमी केल्लें. तेंच देव ओपून घेवन दी आनी मौनपणी आमी हे वर्तें गायन भजन आयकत आसतना तुंच आमकां सर्वस्व म्हणलें बगप आमचे थंय आसूं दी. टोटल सरेंडर वी हॅव टू डू. सरेंडर युअर सेल्फ कंप्लीटली एट द वील ऑफ द फादर. सरेंडर युअर सेल्फ कंप्लीटली टू क्राइस्ट द ग्रेट सेवियर द फिजिशियन. आणि तसो जेसू आमच्या मुखार आसतना आमची मनां, आमची काळजां, आमचे सगळो जीव, आमची कूड, आमचे काळीज, आमचो आत्मो तुजे लागी आमी दवरता. सोम्या
हे दळवर एक त्याचे सुखडे आम्ही उलयल्याव आतां जेजू ताच्या उतराद्वारे आमच्या कडे उलयता. जुआव सोवांजल नवो अध्याय एक दोन सातवी ओळू आमकां जेजूचे उतरां प्रकट करतात आणि ह्या परे असात. जेजू आपली वाट धरून वेत आसतना जल्मातून कुरडो जावन आसलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. ताच्या सिसांनी ताच्या लागीं विचारलें, मेस्त्री हो कुरडो जावन जल्मोक कोणाचें पातक कारण? ताचें गे ताच्या आवय बापायचें. जेजून तांकां जाप दिली, ह्या मनशान वा ताच्या आवय बापायन पातक केलें म्हूण न्हय, पूण देवाची पदवी ताच्या थंय खार्यान दिसोन येवचें पासत तो असो जल्मलो. दीस बुडासर म्हाका दडलेल्यांची कामां आमी करूंक जाय. रात येवची जाली तवळ कोणाचेंनी काम करूंक जायना. हांव संवसारांत आसा सर, हांव संवसाराचो उजवाड. इतलें म्हणून ताणें धरणीर तिंपी उडयली. तिंपयेन माती कालयली आनी कालयलेली माती कुर्ड्याच्या दोळ्यांक सरोवन वस आनी सिलो आम तळ्यान धुवन काड म्हणून सांगलें. कुर्डो गेलो आनी ताणें धुलें आनी दिश्ट मेळ्ळो न्हू तो पाटी परतलो. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, मोगाळ भुरग्यांनो, कुर्डो जावन जल्मोंक ताचें पातक कारण गी या ताच्या आवय बापायचें पातक कारण म्हूण सीस तर्क करनासले. तांचे भितर उलयताले आनी अशें आसता जेजूक ताणें विचारलें, हो कुर्डो जावन जल्मोंक कोण कारण? ह्या वेळार जेजू म्हणटा, ताचें पातक आनी ताच्या आवय बापायचें पातक न्हय, हो कुर्डो जावन जल्मोंक देवाची पदवी आनी महिमा परगट जावच्या खातीर अशें जालां. देवाची पदवी आनी महिमा परगट ह्या कुर्ड्या मुखार जातली. आनी त्या वेळार तो म्हणटा, हांव जावन आसा संवसाराचो उजवाड आनी हांव जावन आसा संवसाराक संपन दारान त्या उजवाडांत वाट दाखोवनसो वाट. आनी तस्सो जेजू उपरांत थिंपी माती कालोवन ती त्या कुड्ड्याच्या दोळ्यांक सारोवन ओस आनी सिलोम तळ्यांत दोन काड तो वेता. दिश्ट मेळटा आनी त्या वेळार जायते जाणें पळयतात आनी देवाचे पदव्यो आनी महिमा वाखाणटात. आनी तो कुड्डो दिश्ट मेळिल्लो वेता आनी देवाच्या पदवेक साक्ष जाता. मगाच्या बाबा आनी भयणी, मगाच्या भुरग्यांनो, तुमच्या जिवनांत कश्ट येत आसतना चिंतलां जावंक पुरो, कित्याक अशें घडता? म्हजें पातक गे, म्हज्या पुर्वजाचें पातक गे, तांचो सिराप गे, हांचो सिराप गे, आनी कितें जालां म्हण तुमी बावार्थ दंडण घेवचो वेळ हो न्हय. हो वेळ जावन आसा देवाची पदवी आनी महिमा संपन्न दारान परगट जावचो वेळ. त्या देखून कोरोना पॅन्डेमीक काणणोट सोम्या म्हण आमी तुज्या लागीं सारना सोम्या. ही कालच दिल्ली 500 जावन दी. कोरोना पॅन्डेमीक म्हळ्यार ते गर्ग 500 जावन नवे साव आमच्या थंय उपजो दी आनी त्या द्वारे तुजी पदवी आनी महिमा ह्या संवसारांत दिसान दीस परगट जावं दी. आमच्या कश्टांनी तेंते सवांनी आमच्या दुखांत तूं आमकां लागीं आसा सोम्या. खंडीत जावन तुवें तुज्या सिसांक म्हणल्या बरें, आज हर एका भुरग्याच्या दुखांत, हर एका भुरग्याच्या पिडेंत, हर एका भुरग्याच्या काटल्या लागीं तूं आसाय. हर एका भुरग्याच्या त्या तेंते सवान तूं आसाय. हर एका भुरग्याच्या नश्टान तूं आसाय. हर एका भुरग्याक तूं वेंगूंक तयार आसाय आनी ह्या द्वारे तुजी पदवी आनी महिमा परगट जावच्याक तुवें असें केलां हें सांग पुरो सोम्या. आमी केन्नाच ह्या विशयांत तर्क करूंक फावनय सोम्या. आमी सगळें तुज्या हातांत दिलां सोम्या. हर एक आमचें पॅन्डेमीक, हें कोरोना पॅन्डेमीक तुज्या हातांत दिलां. हें पॅन्डेमीक जावन आसचे वळवळे खळवळे ते दोशी, तें इरिटेशन, तें आयसोलेशन, तें क्वॉरंटायन, हें सगळें तुज्या हातांत दिलां सोम्या आमी. आनी तुज्या अमलीक रक्तांत खंडीत जावन आमकां तूं नितळ करताय, आमकां तूं शुद्ध करताय. यू विल प्युरिफाय अस.
खंडित जाऊ समय आणि तसले बरे पण तू आमका दिवनंत असाई आणि ह्या वेळा समया तुझ्या मुखार आम्ही दवरताव जायत्या जाणांनी आमच्याकडे विनंती केली जाऊन आसा समया आमच्या खातीर मागात आमकां जाय ते बरेपण समया प्रत्येक तरान आयच्या दिसा हांव तुज्या मुखार दवरतां सगळे जॉबलेस पीपल कोणाची सकाळी कामां वचून गेली गी कोणाची सकाळी कामां होगडोन आसात गी आनी कामां वेतात म्हणले भियांत थोडी जाणां आपलो जिवीत खाण आसा समया समया हर एका भुरग्याक आज जिवितांत जियोंक जाय जाल्यार धैर्य तांच्या काळजांत बरो समया तूं आमकां रसुल्लो देव तूं आमकां पस्तायत कित्याक तूं आमकां सण सोडिनाय दोन गिरबिजींच्या की उत्तीम तुमी न्हय गे म्हूण तुवें विचारलें सोम्या आनी त्या देखून आमकां तूं सोडिनाय आमकां तूं राखताय कसली पिडा येवं दी कसली अन्नवरां येवं दी कसलें वारें वादळ येवं दी कसलो आवर येवं दी कसले सागराची उडी उडकी मारना ती येवं दी आमकां तूं सोडिनाय आमकां तूं घट्ट धरना साय सोम्या वंस पावाडत सोम्या आमी केन्नाच तुजे तोन पयस वचोंक सकना आमकां तुजे तोन पयस वचोंक नाकाच सोम्या जायते फुडें आमी चिंतूंक बरें ह्या संवसारांत वखदां आसात ह्या संवसारांत आमच्या पिडेक जाय जाल्यार मेळटा पूण थोडे फुडें आमी विचारले हांव सोम्या तुज्या लागी आमी येता आसतना सगळें तें तूं नितळ करताय बरी भलायकी आमकां दिताय तर सोम्या तुजे मुखार हाडटा ह्या भुरग्यांक जायते भुरगीं आमचीं आसता आसतना जॉबलेस जावन आसात थोडे तांचे जिवनांत कश्ट बघून आसात थोड्यांचे बिजनेस चलना सोम्या थोड्यांक चोंक खावंक म्हणलें एक कश्ट थोड्यांक थंय पळोवंक मेळटा सोम्या हें सगळें तूं पळयताय सोम्या पूण केन्नाच तुज्या भुरग्यांक तूं सण सोडिनाय हें आमकां कळीत आसा आवरान संपडल्यान सोम्या जायतीं जाणां नश्ट जालां तांचे घरां गेल्यांत पूण त्या भुरग्यांक तूं राखताय सोम्या कितलेशा भुरग्यांक तुवें राखलाय अति तीर सरळ सिंपल हार्टेड मनशांक जायते जाणांक कोरोना लागी येनातले बरी तुवें तुज्या रक्तांत सांबाळलाय आनी आमकांय तुवें सांबाळलाय सोम्या आमकां ते क्वॉरंटायन तुवेंच केलाय तुज्याच रक्तांत केलाय आनी त्या देखून सोम्या आमी तुका आभारी जावन आसा सोम्या आमी तुका आर्गां दिता इतले सगळे अनवरां आयल्यारी आमकां त्या अनवरांतले तुवें निवारलाय सोम्या वाखाणी तुका मायमा तुका आर्गां तुका होगळप तुका हांव सर्वांक तुवें सांबाळनाय प्रत्येक थरान आमकां काबुजीन फ्रा दिंक आनी आमच्या संगता आजच्या सगळ्या आमच्या भुरग्यांक तुवें सांबाळनाय हर एका मेटांक तूं आमच्या संगता मेट काडना साय सोम्या त्या देखून दैरान आमी मुखार सरता तुका विदेश जावन आमी मुखार सरता सोम्या तुजेंच काम मुंदार सून आसा हांव सोम्या तर आयच्या दिसा तुज्या मुखार हांव दवरतां ग्रेशियन आमच्या भुरग्याक बरी भलायकी जाय सोम्या ताका एक बरें काम तो आशेता सोम्या तें ताका दीस सोम्या डॅरल ताका दुबयंत एक बरें काम दिवच्याक तो मागोन आसा सोम्या रेन्सी आनी किरण खुटमासो एकवट सांगता हाडच्याक ती मागोन आसा सोम्या रुपट सगळ्या वायटांतले ताका निवारच्या खातीर तो मागोन आसा सोम्या शेवचीन बरी न्हीद तिका दी सोम्या विन्सेंट थकली दुखो आनी ते पोट दुखो ते संपन्दरान बऱ्या भलायकेच्या वाटेक ताका पाय सोम्या स्टॅनली थकली दुखो आनी कुडीच्या एका सायडीर ताका दूख आसा तो तुजे लागीं विनंती करून मागोन आसा सोम्या त्याच प्रमाणे मेलिसा सर्विकल डिस्क हाच्या दुखे देखून काम करूंक ताका जायना ते भुरगे म्हणटा सोम्या म्हाका गूण कर सोम्या तुजे भलायकेचो हात म्हजे ते विस्तरय तुज्या आमली रक्तान म्हाका नितळ कर म्हण ते भुरगे मागता रॉनी तेजे लोन रिपेमेंट ताका कश्ट आसात तेज्या कुटुंबा खातीर एक रिक्षा घडोवन तो काम करना सोम्या जायते लोन ताका आसा सोम्या तुका कळीत आसा सोम्या वाट तूं दाखय ताका आनी तो म्हणटा म्हजो स्वामी म्हाका सोडचो ना ऑरल ब्लड
इन्फेक्शन अंते कष्टोना सा सोमिया चुलियाना अल्फ्रेड युके ताउनो खामाच्या सदनेर असा आणि ते काम तक बऱ्यातरान जाऊन चाग आणि ते प्रमोशन मिळच्याग मागोन असा अविनाश पियोनचे पियोने वाईट सोयेस गुलाम जाऊन असताना ताका त्या वाईट सोयेतले संपन तरा निवार सोम्या त्याच्या मोतीक उजवाड घाल सोम्या विजयी मस्कतांत क्वारंटाईनात असताना भियेता सोम्या भियेला आणि तो म्हणटा म्हजो सोमी म्हाका सण सोडचो ना मू खंडीत जावन तूं ताका सण सोडचो ना सोम्या आणि हेलेन स्ट्रोका देखून एक सायड ताका कश्टांचे जावन आसा आणि ते गूण जावच्या खातीर तुजे कडेन मागोन आसा सोम्या तर ह्या भुरग्यांक आपड सोम्या आपड तांकां आणि तुज्या आमोलीक रक्तांत तांकां धू आणि तुजे वर्ते रगत तांची पिडा शिडा गूण करून सोम्या ह्याच वेळा ती पिडा तांच्या तावन पयसरून दी आणि तसलें बरेंपण ह्या भुरग्यां खातीर आपड जेजू म्हाका आपड शिडा मोजी तू निवा सगळे आम्ही परत गाव्या आपण जेजू म्हाका आप आमोलिका रक्तान म्हाका तू देलाय कुणक जेजू म्हाका कोणक सगळी पिडा शिडा मोजी तू निवा वयस मी आमच्या हर एका भुरग्यांक आपड कोणाची सगळी नावं आम्ही काढल्यांत आणि कोणाची सगळी नावं काढिनासतना आमच्याकडे मागोंक विचारला आणि खंयची भुरगीं ह्या आराधना वेळार तुझे कडे खंयची पिडा कोण जायचे म्हण तांचे कडेन मागोनो तुझ्या मुखार ते आठ दोस पडल्यान गी आणि तुका तांणी समर्पण केलां गी त्या सगळ्या भुरग्यांची पिडा तूं नेवराय तांकां आपट सोम्या तांचे कश्ट अळकर सोम्या तांकां सगळे अनवरांतले निवार सोम्या अवघडांतले राग सोम्या तांचे दूख तूं पुसून काड सोम्या तांचे वळवळे कळवळे संपन दारान तूं तुज्या हातान घेवन तांकां जाय जाल्यार सौकसाय दी सोम्या तांकां जाय जालो सुशेग दी आनी त्या पातकी स्त्रिये बरी आमी सगळीं तुज्या मुखार परतून मागता आपड सुजू म्हाका आप आमोलिका रक्तान म्हाका तूं धेलाय कुणक जेजू म्हाका गोणक सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवा आपूण जेजू म्हाका आप अमोलिका रक्तान म्हाका तूं देलाय कुणकर जेजू म्हाका गोणक सगळी पिडा शिडा मोजी तूं निवा पत्की स्त्रियेन तुका भावतान आपडले कष्टल्यांक तुवें बरें केलें भावतान हांव तुका सोम्या आजा पडटा पाया ताळा तुज्या सरपडटा सोम्या जेजू ताळ्याक म्हज्या कांदी दनिया जेजू मग्नाक
घुमान तो दे कुर्पेची जर चिणिये मोजा सोमिया सदांस वालो दे कुर्पेची जर चिणिये मोजा सोमिया सदांस वालो दे परत आमचे भुरगे तुझ्या लागे मागतात सोमिया आईडा त्याची ऍसिडिटी आणि संपंतरान ताचे थंय असले कंजेशन आनी ताचे थंय असले इम्परफेक्शन सगळे गूण जावच्या खातीर ते मागता सोम्या प्राफुल्ला थंय एका तरेचे भे आसा सोम्या ताचे काळजांत पयशिला गोंयांत जावन ते मागोन आसा सोम्या तुजे कडेन इसारन आसा म्हाका गूण कर म्हजे थंय असले ते बँक हाड म्हूण ते इसारन आसा सोम्या एस्टन इंटरव्यूआत बरें पास जावच्याक फाल्यां ताका एक इंटरव्यू आसा तुजे कडेन तो मागता ताणें थंय मागले थोडे उपकार मेळ्ळ्यात ताका जाय तें बरें मत तुवें दिलाय आनी तसल्या बरें हांव मत दिता आपरबाय तरान तुजे इंटरव्यू पास जावंक ताका कुमक करचो मेळ्या ड्रॉइंग म्हणलो नेण्टो भुरगो कॉन्सन्ट्रेशनान प्रोब्लेम आसा ताचे आव बापाय जायती कन काडटात ड्रॉइंग ह्या भुरग्याक जायतें बरें कॉन्सन्ट्रेशन दी ताका जायती जणवाय तुवें दिलाय जायती बुदोवन काय दिलाय हे कॉन्सन्ट्रेशनांत अपर भायतरान ताजे जिवान मन नडको ताका कुर्पा दी एलसी एसिडिटी आनी ताच्या कुटुंबांत थोडे आर्थीक समस्या आसात हे समस्या परिहार जावच्याक हे मागोन आसा जुलियट आपल्या आर्थीक समस्यांक जाय जालो उपाय हितून आमकां दी हांव राखोन आसा सोम्या म्हाका तूं केदळां आपडटाय म्हजे समस्या केदळांतून संपूर्ण दारां निवळतय म्हूण तुज्या लागीं विचारून आसा मागोन आसा सोम्या तिका तूं पावस सोम्या मायकल मोदीक उजवाड दिवन बरी भलायकी दिवच्याक तुज्या कडेन तो मागोन आसा सोम्या ग्रेटा सर बांदपासांतली कर्गांतली तिका निवराय म्हण ती तुज्या कडेन मागोन आसा सोम्या वॅलंटायन सगळे कोणे सकाळी सा वायट केला गे ते सकाळी सोम्या म्हाका त्या बंदडांतले म्हाका त्या बांदपासांतले राख म्हण तो मागोन आसा सोम्या जोवान्ना हिचे क्रिएटिनायन वाडला आनी त्या तिच्या घरच्यो समस्यो संपंतरान सर्तीक जाल्यात तिच्या भुरग्याक बरें काम मेळच्या खातीर ती तुजे कडेन मागोन आसा सैना ताका तकली पडापड आनी फेशियल पॅरालिसीस ह्या खातीर ते मागोन आसा सोम्या ताची बरी भलायकी ताका दी सोम्या मेलरॉय कॅन्सर गूण करूंक आपले बापय तेच प्रमाणे सरला आनी म्हाका कित्याक सोम्या तो म्हण तुजे कडेन विचारून आसा सोम्या तूं तुका कळीत आसा सोम्या ह्या भुरग्याक तूं सण सोडचो न्हय मेलरॉय ह्या तरणाट्याक संबंदरान गूण कर सोम्या ताका आपड त्याच प्रमाणे फ्रेन्सी फायब्रॉइड्स जायते जावन आसात त्या भुरग्याक गूण कर सोम्या चो तापांत तो वळवळटा कश्टता आनी ताच्या कुटुंबाच्या समस्यान तो वळवळटा आनी ताच्या पुताक हे बरें काम दिवच्याक तो तुज्या लागीं मागोन आसा सोम्या हॅन्सन हॉटेल मॅनेजमेंटात एक बरें सीट मेळच्या खातीर तो तुज्या लागीं मागोन आसा सोम्या दीस सोम्या ताका एक बरी सीट त्या कॉलेजींत आनी तुजें नांव तुजी पदवी वाकाणूक तो सांगतालो सोम्या रोणी ताका तळवेर दोन माजी आसात ह्या दोन गाय आसात हे गाय ताका संपूर्ण कानडे ताका जाय जाले बरें मतीचे समाधान दी सोम्या संजय म्हळ्यार भुरग एम बी ए एग्जाम बरोवन बऱ्या तरान पास जावन एक बरें काम दिवंक तो तुज्या लागीं कुमक मागता सोम्या ताका बरें काम दी मौरीस म्हणलो बरें काम दिवंक तुज्या लागीं तो मागता सोम्या ताका जाय जालें बरें काम दी आनी सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सगळ्या कॅन्सरान वळवळच्या तुज्या भुरग्यांक नेणट्या भुरग्यांक आज किमोथेरपी जाल्ल्या आमच्या दोगां भुरग्यांक संपूर्ण दारान तांकां जाय जालें बरेंपण दी सोम्या तांकां आपट सोम्या तांकां गूण कर सोम्या आनी परत आमी तुज्या लागीं मागता वो आनी म्हणटा वो त्या रक्तान म्हाका तूं देलाय गुणकर जेजू म्हाका गुणकर सगळी पिडा शिडा म्हजी तूं निराय आपूण जेजू म्हाका सगळे हा भुरग्याक आपूण सगळ्या ह्या सगळ्या भुरग्यांक कोण सकाळी तुजे कडेन मागोन आसा त्या वेळा कोणा सकाळी तुजी ससाय जाय
त्या भुरग्याक जाय जाल्यार बरेपण दीस मेळा तांच्या जिवनांत. सगळी कॅन्सरची पिडा, सगळे ट्युमर, सगळे लिव्हर सिरोसिस, सगळे किडनी प्रॉब्लेम, लिव्हर प्रॉब्लेम, अल्सर प्रॉब्लेम, गॅस्ट्रिक प्रॉब्लेम, असोळा एका बहिणीची विना म्हणल्याची ते गॅस्ट्रिक पिडा, ताका ते सगळ्या आंगान कोणचे सगळे गुणकार समया. हा वेळा ताका जाय जाल्यार बरी भलायकी दी क्रिस्तेन. तिका जाय बरे एक आपल्या पुताचो पुडार ती मागोन आसा. ती मागोन आसा पयले बैसल्या हाँगकाँग जावन ती मागोन आसा. तिच्या पुताची मोत उजवडाय समया. ह्याच वेळा आनी एक भयण मागोन आसा समया. तिच्या पेंगट्याची दूख संपन्न तरान गुण करूंक आनी तिका जाय जाले बरे भलायकी दिवंक. एक जनार्दन म्हणलो एकलो तरणाटो मागोन आसा समया. ताच्या जिवनाचो पुडार ताका दाखोवन दी समया. ताच्या जिवनांत ताका एक बरें काम दाखोवन दी समया. आनी तो म्हणटा म्हाका देव सोड सोडचो ना. एब्रहाम म्हणलो एकलो तरणाटो आपल्या जिवनाचे मुखलो पुडार कितें म्हणल्याक तो मागोन आसा समया. मागोन आसा फ्रांसीस आणि विणा ही भुरग्यांच्या देण्या खातीर तुजे कडेन मागोन आसा समया. समस्तीन बरें कामा खातीर तो मागोन आसा समया. लाव्या एक आपल्या कुटुंबांत शांती समाधान जाय. सगळे कुटुंब एक जाय. ताणी एक पोटा खातीर ते मागोन आसा. ताका जाय जाले बरें पण दी समया. विनायका कामा खातीर ते मागोन आसा. ताकाय बरें काम दी समया. ताका त्या बऱ्या कामांत एकठांय समया. ताजे जिवान बरें घर समया. सगळ्यांक आमकां जाय जाल्यार बरें पण दी. सगळ्यांच्या जिवनांत घाल तुजे दराड बेसांव समया. हर एका भुरग्याक आपट समया. कोरोना पॅन्डेमिका जावन आमकां निवार. कोरोना पॅन्डेमिका ते पाश्चार जावं दी समया. जातूंतले बेगीन ह्या संवसारांतल्यान ते नपै जावं दी. आनी त्या पॅन्डेमिकाक जाय जाले वखद सोदून दी समया. आमच्या भुरग्यांक भेयाचे ते वातावरण काण उडय. धैरान भर समया. सगळ्यांची खळसां तुज्या मुखार हाडन. त्या काळजांनी तुज्या आमले रगत देवय समया. कोण सकाळी ह्या पिडेन वळवळटा गे. ह्या पिडेचे नापास ताचे असक्तपण तांच्या थंय जालां गे. वायट सगळं तांच्या थंय काम करता गे. ही सगळी काण मोडन उडय समया. ह्या वेळा आणि प्रत्येक तरान समया. कोणाच्या सकाळी त्या हृदयांत असले धडधडे, हृदयान असले ते काळजान असले भेय, पोटान असली ती दूख, पायाच्या गांठीची दूख, हाताच्या गांठीची दूख, त्या भुजांची दूख आणि ते आर्थरायटीस, तसेच त्या प्रमाणे नाव नदले थोडे पिडा, त्याचप्रमाणे ते उणेपण त्यांच्या सिरांनी न्युरोसिस असले पिडेंत कष्टांच्याक पिड्स अंत कष्टांच्याक व्हेरिकोस वेज थायरॉइड अंत कष्टांच्याक आस्मा वीसिंग अंत कष्टांच्याक समया. पाव तांकां अर्थीक समस्या पुडकरण आसा. तांकां पाव समया. कश्ट वावरांत काम नासतना थोडी संपडल्यांत तांकां पाव समया. शाबितायेन तांच्या तांच्या ठिकाण्याक तांकां पावय समया. त्याच प्रमाणे जायतीं भुरगीं आज तांचो पुडार कितें म्हूण कळत नासतना ते देसपोस जावन आसा समया. सांबाळ समया तांकां. तांकां जाय जालो बरो पुडार दी समया. तांच्या सांगात तूं राव समया. खटल्यार आसच्यांक, हॉस्पिटलांत आसच्यांक, नानंतर तरेच्या कश्टांनी भियान म्हणल्या बरी वातावरणांत आडसल्ल्यांक तूं सांगात दी सोम्या. प्रायस्तांक प्रत्येक जावन ह्या वेळा कश्टाच्या वेळा तांकां पावोंक आवय बापायक ताच्या भुरग्यांनी सांगात दिवच्या खातीर, तांकां बऱ्या तरान पळोवच्या खातीर, अनाथ भुरग्यांक निर्गातिकांक आदार दिवच्या खातीर आनी संपन्न तरान दुबल्यांक जाय जाल्यार बरेंपण हेरांनी दिवच्या खातीर उदार मन जायत्या जाणांक दी सोम्या. जायते तुवें आमकां दिलाय तर जाल्यार उदार मन उदार काळीज आमकां दी सोम्या. आनी सगळ्यांक जाय जाली बरी भलायकी दी. हालेलुया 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 हालेलुया. जेजूच्या वरती आशीर्वाद घेवंक आमी तयार जाऊया. तसो जेजू आमच्या सांगात आसा. आमकां तो आपोडटा. ताणें संपूर्ण आमकां गूण करचें परते आश्वासन दिलां. आमी ताका लागीं सरता आसतना सगळें बरेंपण तो आमकां करतालो. आनी असल्या बरेपणांत आमी एक जावन जेवया. आनी येद्या वडा सक्रमेंता म्हळ्यार गीत आमी सगळीं गायता आसतना खंय सकट तुमी आसात गी, थंय सकडी तुमची दिश्ट त्या जेजू मुखार हाडा. जेजू पळयात मोगाच्यान. जेजू तुमकां पळयता. जेजू तुमकां वरत्या तरान
वेगवेगळ्या त्रेकता बक्षणासो चेसू अपुरबायसो चेसू मोगासो चेसू दयाळ्याचो सागरतो कणवळ्याचो बापतो आमचे सगळ्याचे कष्ट वोवेलो चेसू तो आणि आज परत आमका बरी भलायकेचो दायज वैज आणि आमचे संपूर्ण सर्वस्व तुंत सोम्या हे देवाडा सक्रम कष्टा मरणा सुगडास तुवें आमकां सोडलाय तुज्या भुरग्यांचे आगणे तरान तूं खाकत कर दाळचे दिश्ट तांचे वय सरळी आनी तुज्या भलायके सात हळ एकल्या थंय तो सरो दी आनी आमा सर्वांक जाय जाले बरे भलायके तूं दिवन आमकां तुज्या वरत्या कृपाळ बेसांव आनी बळ जो चेत आनी राजवाड चलयताय सस्नाच्या सस्ना आशीर्वाद दिता ते आमी मोगान घेवया.